The National Highway Flyover project in Goa faces delay due to increased traffic and departmental coordination challenges, rising concern for Polvorin residents about worsening congestion. Tourism Minister Rohan Kauti has asked for road project completion by December to avoid impacts on the state's tourism season. Meanwhile, plans to upgrade surrounding roads are underway to ease traffic flow, and authorities are reviewing options for relocating a significant banyan tree near the Karpeshwar Devasthan. And very clearly we have told them that within this time frame they have to see that before December 5th they have to complete all these things which are becoming concern for people who are traveling across. कोकेरोचो समज आमी स्ट्रेच घेतलो गोईंग अप टू पर्वरी बाजार थंय काम खूब स्लो जाल्लें आसा आनी ताज्या खातीर जे रस्ते वाडोवपाचे आशिल्ले मोठे करपाचे आशिल्ले ट्रॅफिक मुवमेंटाक आशिल्ले ती स्पीड वाडोवची पडटली. जंय धूळ उठपाक लागल्या ते टायमार टँकर घालप एट द सेम टायम लोकल्सांक मॅक्झिमम ताजो बेनिफीट मेळप इन टर्म्स ऑफ बिजनेस तोय तांकां सांगिल्लो आसा. सो इट हॅज टू बी व्हेरी सिंपल की जाता तितलो हेल्प आमच्या लोकांक करप आनी एट द सेम टायम काम बऱ्या प्रमाणान करप हे विशय तांचे कडेन मांडल्या. तांणी थोडे बॉटलनेक्स कितें आसा इश्यूज कितें आसा ते डिस्कस केल्या आनी आमी चीफ इंजिनियर बाब एलन ताका सांगला एज अ नोडल पॉयंट टू इंटरवीन टॉक टू द कन्सर्न. हांगा स्टेट हायवे वेगळो नॅशनल हायवे वेगळो ते बाकीच्या वेळार चलता. जेन्ना असली कामां आसता दे नीड टू हॅव अ व्हेरी कोऑर्डिनेटेड कॉन्सन्ट्रेटेड एफर्ट ऑन दीस पर्टिक्युलर रोड. तातूंतल्यान ट्रॅफिक भरपूर वाडपाक लागिल्ली आसा. थोड्यो एरियाज डिफेन्स हावसिंग बोर्ड खुबश्यो असल्यो आमचे एरियाज आसा इन वेरियस पंचायत्स ऑफ पर्वरीन आर गेटींग अफेक्टेड बाय मल्टिपल ट्रॅफिक. सो ते बॉटलनेक्स कशें काडप ट्रॅफिकान कितें करप ऑल्टरनेट कोकेरो जंक्शन ओपन करूंक मेळटा काय ना हे वेगळे वेगळे विशयांचेर चर्चा जाल्ली आसा. एक 10 ते 15 दिसान वी हॅव आस्क्ड देम टू गिव अस अ फीडबॅक एंड द आन्सर विथ द एक्शन टेकन ऑन टुडेज मिटींग. आनी ते रिव्यू घेवच्या पयलीं नेक्स्ट 15 दिसाचो तांकां ऑलरेडी हे जे तुमकां सांगलां ते एक्शनेबल पॉयंट्स करपाक लायिल्ले आसा. हायवेचें काम चालू जाता आसतना मिनिमम त्रास लोकांक जावं आनी न जावचो म्हणून आमी आमचो प्रयत्न आसा आनी ताज्या खातीर वी नीड टू एन्श्युअर दॅट ऑल दीस थिंग्स आर इन प्रॉपर शेप. ताज्या खातीर आज जी मिटींग जाल्या ती फॉलोअप मिटींग आनी 15 दिसान परत जातली कित्याक पर्वरीची ही होल एरिया पयली जाल्यार ट्रॅफिक यथेश्ट वाडल्या. गव्हर्मेंट ऑफिसीस वीच आर देर आर ऑल्सो हॅविंग ह्यूज ऑफीस की इनकमिंग आउटगोईंग ट्रॅफिक तो एज्युकेशन जावं टेक्निकल एज्युकेशन जावं अकाउंट्स जावं बाकीचे डिपार्टमेंट जे आयिल्ले आसा. सो ताजे खातीर वी हॅव टू बी रेडी फॉर द फोर्थकमिंग couple of months where tourism will be at its peak and at the same time we need to have local mobility in place. ताजे खातीर आयचो रिव्यू घेतिल्लो आसा. सर रुमा जे आसा ते जावं ते झाड येता खूब वर्सां ते वयता म्हणून लोक ना आमी क्लियर सांगलां की काप्रेश्वर देवस्थान जें आसा तें खूब पयलींचें आसा आनी ताज्या खातीर कमिटी कडेन तांचे कडेन उलोवन समज आमकां ताजें सोल्युशन कितें आसा तें बरोवन काडचें पडटलें. आमी तें कापपाक दिवपाचें ना. एट द सेम टायम समज शिफ्टिंग करून एमिकेबली जाता जंय वास्तू बऱ्या प्रमाणान तेंच आसा तशेंच झाड रिप्लांट करप आनी ती वास्तू परत तयार करप बऱ्या प्रमाणान वीथ स्पेशलायज्ड एफर्ट्स जाता जाल्यार ताजेर स्टडी कर कमिटीक कडेन उलय कमिटीक कॉन्फिडन्सान घेयात आनी कर म्हूण सांगलां. खंयचीच कामां अर्थ गिर्द करून वचनाका म्हूण सांगिल्लें आसा आनी ताज्या खातीर वी हॅव आस्क्ड देम दॅट फायंड अ सोल्युशन. आनी समज फाल्यां एक बाबा ओपन स्पेसान पूर्ण तरेन कमिटी एग्री जाता नॅशनल हायवे उलयतात आनी ते समज शिफ्ट आमी करूंक मेळटा जाल्यार वी वील बी एबल टू डू बेटर फॅसिलिटीज फॉर द सेम. सो कोण समज येवन तातूंत अप्रचार करता जाल्यार इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट की आमी तितलेच सेंटिमेंट्स दवरतात जितले ते दाखोवंक सोदतात.